name is Edwino Fernandez. I am a resident of village Reis-Magus, and my colleague Mr. Rajesh Dabholkar is also a resident of Reis-Magus. Few days back, we got an information from one of the villages, local villages, that there is some illegal work going on regarding filling of this storm drain. Storm drain is the nala in which it was existing more than 100 years old it is. It belongs to the Nerul Comunidad. This total area of the nala is 300 square meters, which belongs to Nerul Comunidad. Now if you go to see, if you check the Form 1 and 14, the width of this nala is 3 meters, and by this way it is 2 meters. But what this company has done, this builder, Track Vision and Planners by name, their survey number is 85/14, and the survey number of this nala is 85/15. What they have done is they have tried to construct, they have already constructed 1.5 meter height of retaining wall made of concrete, very strong slab. And they are trying to show something else. I feel there is some problem in their construction. That's why they are trying to encroach this area. What they are blaming is that the temple committee, the temple owners, they have encroached into the nala. What is they are saying? But when we complain to the WRD, they have already inspected the site and they have come to know what wrong is going on. But what is happening with the panchayat? There's one secretary called Subodh Prabhu. Earlier we had filed a complaint against him, and even an FIR was lodged against him by the anti-corruption branch. This type of secretary is taken back and he is working in Nerul Panchayat. He is trying to misguide the Panch members. The Panch members are, most of them, they don't know the technical aspect of it. So he is trying to misguide, and what he is telling my colleague that no, we will write to the WRD. In fact, as per Goa Panchayat Raj Act, they are supposed to do an inspection and stop the illegal work which is going on. Such type of secretaries we don't want in Panchayat. Therefore, we appeal with our Minister Marvin Godino to sack this type of secretary who is trying to misguide the Panch members and trying to, delay. एडवीन बाबान कितें सांगला पळय 100% रायट. हेंच्यांनी बिल्डरांनी आमचे गांवाचे गांव काबार केले, शेतां काबार केली, दोंगर काबार केले, सिंहजळ एरिया काबार केली. आता फक्त उरलेले म्हणटा ते आमचे ड्रेनेजचे नाले व्हडले ते सुद्धा ते पुरोवपाक लागले. जे शांतादुर्गेचे देवूळ आसा तेका तेंकोन जी ग्रामदेवता आमची नेरुलकारांची आनी वेरेकारांची तिजे प्रत्येक भक्ताचो विश्वास आसा. आता हो बिल्डर सांगता कंप्लेन केल्या उपरांत आपली खंय प्रॉपर्टी देवळान एक्वायर केल्या. हांव सांगता प्रत्येक नेरुलच्या आनी वेरेच्या गांवाच्या लोकांक भायर सरा. हो बिल्डर येयला पळय, बिल्डर नाल्यार चड तेंबाक पडत आमी कन्स्ट्रक्शन बंद उडयतले. कारण कितें, हो नालो जो आसा पळय हो 3 मिटरचो नालो. आदी भुरग्यापणान ह्या नाल्यान आमी न्हाताले आमच्या वाड्यावयले लोक. हो नालो शेताक आमच्या कनेक्ट आसा. ह्या नाल्यांच्यान गाडे वयताले शेतान सामान हाडपाक पावपाक वयल्यान. ते आतां कंप्लीटली तेंच्यांनी बंद करून उडयल्लो. जे दिसा आमकां नजरे गेले ते दिसान WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकराक कॉल केलो आनी ताका सांगलें सर म्हणल्यार अशें अशें आसता. तेणी सांगलें म्हाका इमिजिएटली कंप्लेंट फायल कर म्हणून. हांवें ती इमिजिएटली WRD कंप्लेंट केल्या उपरांत तेंच्यांनी एक्शन घेतली. आतां एक्शन घेतल्या उपरांत तेंच्यांनी दिसा मेजर बी सगळें करून गेल्ले. आतां हेंच्यांनी ह्या बिल्डरान ती ड्रेनेज घातलेली आहा पळय रिटर्निंग वॉल ती पुरयल्या. हांव एक मेसेज दिवंक सोदता माविन गुदिनोक स्पेशली आनी आमचो लोकल MLA आहा पळय ताका. हेंच्यांनी तर सिरियसली ह्या मॅटरान लक्ष घालूंक ना जाल्यार हो इश्यू मोठो जातलो. हो गांवचो इश्यू आहे, राजेश दाभोळकराचो न्हू. ह्या ग्रामदेवतेक आमचे निल्लीच्या आनी वेरे गांवचे भक्तगण जुळलेले आसा. जो इश्यू तर मोठो जावपाक नाका जाल्यार इमिजिएटली आमचो जो नाला आसा तो रिस्टोर करून दिवचो. एडवीन बाबान सांगलां तशेंच जो पळय सेक्रेटरी आमच्या नेरूल पंचायती हातूंत नंबर 1 चोर म्हणटा ताका हांव 4 फावटी सस्पेंड जाल्लो हो सुबोध प्रभू हो नेरूल गांवांत हाडून ताका माविन गुदिनो कित्याक लागून एजंटगिरी करून कित्याक बसयला काय म्हणटा हांव. तशेंच विश्वजीत राणेंकूय सांगता हांव तुवें पळय ते TCP म्हापसा डिपार्टमेंटाक ऑफिसर न्हू ते एजंट ते, आनी तेंचो मेन एजंट आहा तो आमचो परेश गायतोंडे. असली कर्मां करपाक तोच फुडें. परत एकदां सगळ्या डिपार्टमेंटाक स्पेशली नेरूल गांवचे सरपंचाक अपील करता इमिजिएटली हेजें लायसन रिवोक करा. एका ओकुपन्सी दिवं नाका, नाल्यार आमी हायर ऑथॉरिटीक म्हणजे ऑनरेबल हायकोर्टाक एप्रोच जातले. परमिशन कशें दिलें ते बांदपाक तेच सांगता तुका म्हटलां तशें न्हू. एक तो विश्वजीत राणेन परेश गायतोंडेक एक एजंट अपॉयंट केला. तेज्या एजंटा ते आनीक थोडे डिपार्टमेंटान एजंट आहा तांकां ऑफिसर म्हणपाचें उरूंक ना. ते कलेक्शन एजंट जाल्ले आसा. हो सगळें कितें सगळी मिली भगती एका तीन जायन. अशी जेन्ना नाले पुरयता आनी पळय कन्स्ट्रक्शन उबी रावता पळय एका कोणाचो आशिर्वाद जावंक शकना न्हू. आमी परत परत सांगता बाबा निमाणें सगळें पाड घातला, नाले तरी दवरा मरे. सेम तुका सांगता वेरे सुद्दां एका बिल्डरान नालो पॅक केला आनी कन्स्ट्रक्शन उबें केलां. तें सुद्दां आमी उघड करतले, लोकां मदें दाखयतले. आतां तुमचे नेक्स्ट स्टेप कितें आसतलो पळय आमी ऑलरेडी आमी ताका विदीन 15 डेजा भितर तो नालो रिस्टोर करिना जाल्यार आमच्या हायकोर्टान आमी PIL फायल करतले.
देवळाचे म्हणणे कितें देवळा पळय आतां अवेरनेस न्हू देवळाची कमिटी लोकांनी भायर सरपाक जावो फाल्यां तो म्हणटलो कितें तुमचें देवूळ मोडा म्हणटलो तो म्हणपी तो बिल्डर तो आतां म्हणटा देवळान तर नालो 100 वर्सांचो नालो आनी नालो बिलोंग्स टू कोण एडमिनान सांगले ते प्रमाणे नालो बिलोंग्स टू कोमतीदाद ती कोणाची प्रायवेट प्रॉपर्टी देवळाची प्रॉपर्टी न्हू ती आनी त्या बिल्डराची प्रॉपर्टी बिल्डर येयला केन्ना आमच्या शांतोरच्या देवळाक जाली 100 क्रॉस वर्सां जाली हो काल पर्यंत सांगता कितें देवळान आपली प्रॉपर्टी एक्वायर केल्या म्हणटकूच हेजे फाटीं लागचेच पडले न्हू आमी हेजी इनलिगल बेकायदेशीरपणां कशेंच खपोवन घेवचे ना कोण कंपनी कोण ट्रॅक विजन अँड प्लॅनर्स